भोव मंगळासोर पदवेदारा देवा बापा आमी तुका अर्गां दिता. तूं आदीं आसलोय आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय आनी तुज्या राजवडकेंत आमी शांती समाधानान जियेवन आसा. ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय. तुका वळखल्या ह्या भावार्थी भुरग्यां सांगाता तुका महिमा दिवंक सगळो दीस तुवें आमकां दिलाय. ह्या तुज्या दये पासून आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आमचें म्हणलें काम कुटाम रटवळी आसात जाल्यार सम्या काळजांत तुजो मोग तुवें आमच्या भरलाय आनी तुज्या मोगान तुवें आमकां तुका आपोवन हाडूंक ही कृपा दिलाय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता. तशेंच ह्या भोव पवित्र घडये तुका आयकूंक आयिल्ल्या म्हाका ह्या तुका आयकूंक आयिल्ल्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन निस्वार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान आमी हें उतार आयकून आमचें तें बदलावण हाड आमची उरलेली जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक ती फावो जाल्ली जावं. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. आकाश आनी पृथ्वी सरतेली पूण म्हजीं उतरां केजींच सरची नात. ती सरानांतलेलीं उतरां आयकून तेंचं सरानांतलेलें जिवीत आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो. सकाळीं प्रेज एंड वर्शीप करतना ब्रदर विक्रमान आमकां पयिल्लें उतार सांगलें. तुमी आयकलें की खंयचें म्हणून कितें सांगलें ब्रदरान म्हणून. ह्या दिसांनी खंयसरी आमी भोवूंक गेल्यार आमी सुरक्षीत न्हय. आतंकवादी येवन कोणाचो जीव काडूंक पुरो. ह्या दिसांनी आमी फ्लायटार भोवूंक गेल्यार आमी सुरक्षीत न्हय. तें फ्लायट कितें जावंक पुरो पडोवंक पुरो. ह्या बसार ह्या वाहनार पैण करतना आमी सुरक्षीत न्हय कित्याक एक्सिडेंट जावंक पुरो. ह्या ताणें म्हळें आमी सोलोवन वेतानाय सुरक्षीत न्हय. कितल्या जागृतायेन गेल्यार आनीक लोक कोण येवन आमकां मारूंक पुरो. आतां हें खंय गेल्यार आमी सुरक्षीत न्हय म्हणचीत न्हू. घरा वगे बसता म्हळ्यार घरा बसलो सुरक्षीत गी. घरा बसलोय सुरक्षीत न्हय. बसले कडेन रूख पडोवंक पुरो, आवर येवंक पुरो, ह्या बायल गोवाक मारूंक पुरो, गोव बायलेक मारूंक पुरो न्हय गी. कितें जाता म्हण सांगूंक जाताय. खंयसरी मनीस सुरक्षीत न्हय. निमाणें ब्रदरान सांगलें देवाचें उतार आयकूंक कोण आयल्यात ती मात्र सुरक्षीत मोगाळ भावा भयण्यांनो. कित्याक म्हळ्यार आतां कितेंय जालें घडलें या हार्ट अटॅकच जालें भुंय कांपूच जालो आमी कोणाच वचून वेतेल्या. आमी कोणाक आयकोन आसा परगड करनासा. त्याच सोम्या सांगात आमी ह्या वेळार एक जातले. देखून देवाचें उतार आयकतलो मात्र सुरक्षीत म्हणलें. आमी तें म्हणटा न्ही देवाचें उतार दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. देवाचें उतार दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. ब्रदरान सांगलें न्ही की जायत्यांक संतोश जाय जे वय मू संतोष सोदून आसात वय मू. ब्रदरान बरें शॉर्टकट सांगलें आमकां. हो संवसार म्हजो न्हय म्हजो सर्ग म्हण चिंतल्यार तुवें संतोशूच. हो संवसार म्हजो न्हय. ह्या संवसारांत हांव परमनंट न्हय म्हण तूं चिंताय जाल्यार हांव देवाच्या राजाचो मनीस सर्गींच्या राजाचो मनीस म्हण चिंताय जाल्यार आमकां संतोश आसा गी ना. आसा मोगाळ भाव भयण्यांनो. तुमी देवाचें उतार आयकूंक आयल्यात वय मू. कित्याक आयकचे देवाचें उतार आमी. संतोशा खातीर आयकाजे गी, समाधाना खातीर आयकाजे गी, या बदलावण्या खातीर आयकाजे. मोगाळ भावा भयण्यांनो आमी संतोशा खातीर आयकोवचें न्हय, समाधाना खातीर आयकोवचें न्हय, हे बदलावण्या खातीर तुवें आनी आमी आयकाची. कित्याक देवाच्या उतरांत संतोश आसा गी ना. आसा. समाधान आसा गी ना. आसा. बदलावण जाताना तो संतोश तें समाधान आमचें तें येता गी येना येता. देखून थोडीं जाणां देवाचें उतर आयकोवंक येतात कित्याक खाली भलायके खातीर आयकोवंक येतात. आमी भलायके खातीर आयकोवंक येवचें न्हय. थोडीं जाणां देवाचें उतर आयकोवंक येतात कित्याक गरजां खातीर आयकोवंक येतात. आमी गरजां खातीर आयकोवंक येवचें न्हय. थोडीं जाणां देवाचें उतर आयकोवंक येतात कित्याक येतात जाणान गी त्या भावा थंय मस्त देणी आसा त्या भावा बरी म्हाका जायची. त्या भयणी थंय मस्त देणी आसा त्या भयणी बरी म्हाका जायची. ह्या खातीर आमी आयकोवंक येवचें न्हय. आमी आयकोवंक येयची आमचें तें बदलावण येवच्या खातीर. कित्याक आयकाची बदलावण्या खातीर. मोगाळ भावा भयण्यांनो तूं ह्या हप्त्यांत आयलय वय मू. देवाचें उतार आयकूंक आनी एक हप्त्यान तुवें येताना एक ना एक तुजें तें बदलावण जायची. एक ना एक बदलावण जायनासतना तूं असोच आयलय जाल्यार जायतीं वर्सां तूं असोच येतलोय आनी वेतलोय कांयच तुका फरक पडचें ना. आनी घरा राती न्हिदूंक वेताना 4 पटी डोर चॅक करतले. किळी घाला गी घालूं ना, किळी घाला गी घालूं ना. कित्याक तुका
भिरांत आसा, भिरांत. धैर्य तुवें जोड घेवनाय. 4 फावटी तूं डोर चॅक करतले, जायती वर्सां अशेंच येतले वयतले. तर मोगाळ भावा भयण्यानो, देवाचे उतर आमी कित्या खातीर आयकूंक जाय? बदलावण्या खातीर. एक ल्हानशी म्हणी बदलावण येवन छापतना तुवें हांगा येताना ती आसूंक जाय. एक ना एक बदलावण म्हणी आमकां आसूंक जाय. आतां तुमकां विचारल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, संवसार सुरक्षीत गी या देव सुरक्षीत? संवसार बरो गी या देव बरो? हो संवसार निजाय की बरो जाल्लो जाल्यार आवयच्या कुसव्यांत जल्मातना भुरगें रडोवन रडोवन भायर पडता आसलें गी ना? हो संवसार बरो जाल्लो जाल्यार आवयच्या कुसव्यांतल्यान भुरगें भायर पडटना कशें येता आसलें? हांसून हांसून येता आसलें. मोगाळ भावा भयणीनो, हो संवसार तितलो बरो न्हय. दिसता मात्र बरो. देखून जेजून म्हणलें न्ही गी, तुमी ह्या संवसारांत आसात वय, पूण तुमी ह्या संवसाराची. कित्याक आमकां संवसाराची न्हय म्हणलें जेजून? कित्याक आमी संवसाराची जावंक नजो म्हणलें? कित्याक म्हळ्यार हो संवसार आमकां पिडा दिता, दूख दिता, निमाणें मरण हाडून आमकां नाश करता. हो संवसार केदाळार आमकां संतोश कितें हाडटा? संवसार एक पिडा हाडटा, मागीर दूख हाडटा, निमाणें कितें करता? मरण हाडटा आनी आमकां नाश करता. देखून जेजून म्हणलें तुमी अशें नाश जातले न्हय, तुमी ह्या संवसाराचे न्हय म्हणलें. मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया कितें संवसारांत हांव येता, कितें मनशांत हांव येता. हें परत शाश्वत गी, हो आनंद सदांकाल आमकां उरता गी. मनशांत हांव ह्या संवसारांत हांव नायिल्लो. देवातावन कितें येता तें सदांकाल उरता गी, उरना. आतां देवातावन तुवें आनंद जोडलाय, शांती जोडलाय, धैर्य जोडलाय, तें खबर जाता गी ना? सुख दुख में बदल जाता है, अमीरी गरीबी में बदल जाती है, अपने पराये हो जाते हैं, लेकिन परमेश्वर का शांति और आनंद कभी नहीं बदलता. पळया, सुख दुकान बदलातेले, या ग्रेस्काय दुबळीकायन बदलातेली, या कोण आज आमची आसा ती हेरांची जातेली. पूण देवातावन तुका संतोष आयला, शांती आयला, समाधान आयला, धैर्य आयला, ते केन्नाय बदलाना. कित्याक देव बदलाता गी? देव बदलाना. देखून कितें देवातावन तूं जोडताय, हांव जोडटां, तें सदांकाल उरता. मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुमी पळया संवसारांत मनशाक खुशी जायची, संतोष जायचे वय मग वस्तू फाटल्यान वता. एक वस्त हाडटा, ह्या वस्तू वरवीं म्हाका आज संतोष, आतां समाधान. ती वस्त कितली वर्सां उरता? 2 वर्सां, 3 वर्सां, 10 वर्सां उरली म्हण चिंता, पोरणी जाता की जायना? ती सोडली आनी एक वस्त हाडली, ह्या वस्तू वरवीं म्हाका संतोष म्हणून. तशें जीणभर मनीस वस्तू सोदून आसा, खंयची वस्त ताका संतोष दिता गी? दिना. ह्या संवसार तुका म्हाका तृप्त दिता गी, आनंद करता गी. तूं संवसारांतले कितले वस्तू वाडा, खंय सरी भोवंक वचा, कितले खाण जेवण जेवा, तूं तृप्ती करता गी, आनंद हाडटा गी ना? ह्या बायबलांत एक बऱ्या मनशाचो दाखलो आसा. कोण जाणान गी? दावीद रायाचो पूत सलमाव राय. आयकलां मू नांव? ताजे तितली जाणवाय कोणाक म्हणी आसली गी ना? देवानच ताका जाणवाय दिल्ली. ताजे तितली ग्रेस्तकाय कोणाक म्हणी आसली गी? कोणायकी नासली. ताजे तितले पतिणे कोणाक म्हणी आसले गी? 600 रायकवर्णे आनी 300 उपापतिणे. ओट्टू कितले जाले? म्हाज्याली खाली एकच आसची. 1000 पतिण्यो. त्या भायर ताच्या दोळ्यांनी कितें पळयलें तें ताणें दिलें, काळजान कितें आशिल्लें तें सगळें ताणें दिलें वय मू. कांयच ताका उणें ना. पळया, इतली जाणवाय आसलो, इतली ग्रेस्तकाय आसलो, सगळें आनंद भोगुल्लो, सगळें सूख भोगुल्लो. ताणें एक बूक बरयला वय मू, उपदेशकाचो बूक ताणें बरयला. त्या बुकांत मोगाळ भावण तो कितें उतार बरयता पळया. पुरा संवसाराचे आनंद, संतोष, सूख भोगुल्लो मनीस उपदेशकाचो बूक अवस्वारी 1 दुसरी वळ वाच, तो एक उतार बरयता कितें पळया. Ecclesiastes 6:1-2 वाच. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. आमच्या तुळू भाशेंत सांगचें जाल्यार पुरा पक्काडे. कितें? पुरा पक्काडे. बरें आसा, पक्काडे, कांय ना. व्यर्थस व्यर्थ, सगळे व्यर्थ म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. कित्याक जाणान गे तुमी? हे संवसाराचें सूख, ह्या सुखाच्या फाटल्यान वचून, पतिण्या फाटल्यान वचून, ग्रेस्तकाय फाटल्यान वचून तो देवातावन मस्त पयस पावुल्लो. कितें जाल्लो? देवातावन मस्त पयस पावुल्लो. पयलें सुरवेक ताका बगूंक ना,
बरें म्हणला दिसलें ताका जाणवाय बारी बरी संवसार बारी बरो पतिणें बारी बरें सूख बारी बरें म्हूण भोगलें पूण निमाणें वेता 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 तो देवातान मस्त पयस जालो आनी देवातान पयस जाल्या उपरांत ताका एक चिंता आपयलें जें कितें हांव फाटल्यान गेल्लो पळय तें सगळें व्यर्थ वाऱ्याच्या पाटीक लागच्या बरी म्हूण ताणें बरयलां मागीर वय मू तुमी तो सगळो उपदेशकाचो बूक ऐका वाचा तो म्हणटा सगळें वाऱ्याच्या पाटीक लागल्या बरी आतां वारें कितलेंय आसूं दी तें धरूंक जाता की कितल्या दाट वारें आसूं दी आतां अमेरिकान तुमी पळयलें मू सगळें वाऱ्या जडान पुरो नाश जालां की जावं ना चायनान तर कितलें नाश जालें वय मू हें वारें धरूंक जाता की त्या प्रमाणे संवसार म्हणटा सलमावराय तुमी कितलें मोग करा आशेया चिडकया पूण तें धरूंक आमी म्हणटा न्ही आमचें भविश्य आमच्या हातांत आसा म्हणटा वय मू मनीस उलयतना सांगता भविश्य आमच्या हातांत आसा म्हणटा हातीले उदारे धरा पळया कांय दिसता गे आतां आवय दिसता गी बापाय दिसता गी बायल दिसता गी भुरगें दिसता गी डिग्री दिसता गी एकाउंटांतले पयशे दिसतात गी कांय दिसना हातांत कांय ना सगळें व्यर्थ व्यर्थच व्यर्थ पुरा व्यर्थ म्हणटा तो आमी सांगता भविश्य आमच्या हातांत आसा कांय आमच्या हातांत ना हें जें कितें आमचें आसा तें कांयच आमचें न्ही पळया ताणें मागीर हांगा सगळो उपदेशकाचो बूक कितें पळयलें खेलें जेवलो भोवलो पुरा बरयला वय मू निमाणें परतून बरयता पळया तातूंत 12 8वी वळ वाच उपदेशक म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ सगळे व्यर्थ हें तुमी सारकें वाचा पुरा बुकांत 32 फावटी ताणें बरयलां कितल्या फावटी 32 फावटी ताणें बरयलें एक सुरवेर आनी हें लास्ट मोदें 30 फावटी ताणें बरयलां व्यर्थच व्यर्थ सगळें आज जाल्यार इतले व्यर्थ म्हणून मोगाळ बाबा जायत्या लोकांक कळीत आसा गी संवसारांतलो लोक न्ही गी वेळ पाड करता पूण तुका आनी म्हाका आज देवान हें व्यर्थ म्हूण कळीत केलां गी करूंक ना कळीत केलें गी करूंक ना ताजें उतर दिवन मोगाळ भावा भयणीनो हें उतर मात्र बळटा तातूंत मात्र जिवीत आसा बाकी पुरा गरजे ताकीत मात्र उपयोग करचे आनी कितें करचें आमी सोड सोडचें गरजे खातीर मात्र बाकी पुरा तो व्यर्थ म्हणटा पुरा व्यर्थ म्हणल्या उपरांत तातूंत एक वळ तो बरयता तातूंत 13वी वळ वाच निमाणें ताका एक कळटा पळया देवातान पयस जाल्या उपरांत तो एक उतार बरयता सगळे आयकून जाल्या उपरांत निमाणें एक उतर देवाक भियोन चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ हे हर एक मनशांचें कर्तव्य सगळी जाणवाय दिली ग्रेस काय आयली सगळें सूख भोगलें कांय फायदो ना देवातान पयस गेलो निमाणें ताणें तुका आनी म्हाका बरयलें सगळें जिवीत होगडायलें ताणें देवाकी ताणें पयस केलो सगळें होगडायल्या उपरांत ताणें तुका आनी म्हाका बरयलें कितें बरयलें हें सगळें व्यर्थ देवाच्या भिरांतेन जिये हें हर एका मनशाचें कर्तव्य म्हटलें ब्रदरान सांगलें न्ही गे आत्तां तुमकां जर तुका आनी म्हाका देवाची भिरांत आसा दुसऱ्यांक भिवची गरज आसा गी सांगा पाद्र्याबान पोर आराधनांत 9वें कंतारेक बरयलें ताणी गायलें वय मू आयकलें न्ही तुमी ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ताका भियेंतल्याक भिवची गरज आसा गी ना मोगाळ भावा भयण्यानो 4 पटी बागिलाची खिळी घालागी घालून गी चक्करची गरज आसा गी बिलकुल ना आतां ताका भिवचें म्हणल्यार कितें तूं एक शिस्ताची जिणी जिये आनी प्रामाणीकपणान जिये हाज्या परस सोडलें मागणें कांय ना एक शिस्ताची जिणी वेळार उठ वेळार न्हिदे वेळार तुजी कामां कर वेळार देवाचे उतार आयक वेळार ही सुवार्थ आयक देवाक दिवचो वेळ देवाक दी पेल्याक दिवचो वेळ पेल्याक दी तुका दिवचो वेळ तुका दी एक शिस्ताची जिणी जिये आनी कितें काम करताय वावर करताय तें प्रामाणीकपणान कर इतलें केल्यार पुरो आनी कांय देवाची भिरांत ना तुजी जिणी तूं शिस्तान जियेताय प्रामाणीकपणान जियेताय पत्काक जागो आसा गी वायटाक इडें आसा गी ब्रदरांनी होडोर म्हणलें विक्रम ब्रदरान सांगलें तुमी स्तुती करतात आराधन करतात उतारी परगट करतात उतार आयकतात सगळें करतात पूण पाताक घेवन करतना आमकां इनाम आसा गी संतोश आसा गी ना म्हणलें देखून एक शिस्तेची जिणी जी हांव म्हाका तुमी पळयतात वय एका टायमार घरा येवचो वेळ ना न्हिदचो वेळ ना जेवणाचो वेळ ना कांय ना केन्ना ह्या सुवार्थेंत हांव आयलो फादर जेरीत हांव तें उतार आयकलें सुवार्ती आयकली ताणें शिस्त कितें म्हण म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कुटुंबांत हाडली
आतां वेळार उठचें, वेळार जेवचें, वेळार मागणें करचें, वेळार कोणाच्या गरजेक पावचें आसा की ना. आनी प्रामाणीकपण, कोणाकी मोस करी नाका, कोणाकी अन्याय करी नाका, कोणाकी पटी मारी नाका. कितें दितात दिवंक तांगता जाल्यार दी, काण दी, संतोशान जिये. बस हीच देवाची भिरांत. तो म्हणटा जाणवां कांय फायद्याची न्हय, सगळें संवसाराचें सूख कांय फायद्याचें न्हय म्हणटा तो. सगळें ताणें भोगलें, ताणें भोगलें तितलें तुवें आनी कोणें म्हणे भोगलां की सूख ना. मगळ भाव भयण्यानो, निमाणें तो म्हणटा हांव देवातोन पयस गेलो, तुमी पयस वचनाका तो म्हणटा. आमी पयस वयचें. हो संवसार म्हणल्यार कितें सांपल बरो सांगता. सलमावरायन आमकां सांगलें. आतां सांपल सांगता 1 Corinthians chapter 7:31. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करिनासलेले बरी जियेसय. कित्याक ह्या संवसाराचे भायले स्वरूप नंपयच जावन येता. हाज्या पयलें एक फावटी बाबा रिक्सनान सांगलें, गेल्या त्या वर्सा आमचो प्रधानमंत्री ताणें बिहारांत 12 ब्रिजां उक्तावण केल्लीं. कितलीं ब्रिजां? ती 12 ब्रिजां पडोवन गेली वचोनात, 12 पडली. आनी काल गुजरातांत वडोदरांत एक व्हडलें ब्रिज पडलें. जाणात की तुमी, एक 13 वेहिकलां उदकांत गेली, 16 जाणांचे जीव उदकांत गेले, खंय वाळून गेले म्हूण कळीत ना. पळया, नवें बांदिल्लें मात्र. आज संवसार आमकां भायल्यान देवसार कितें करता, ग्लॅमर ऑफ द वर्ल्ड भायल्यान बरो दाखयता. संवसार ब्रिजां आसात, शॉपिंग मॉलां आसात, बरें बरें आसा म्हणून. देवाचें उतर म्हणटा दीस वेता वेताना संवसार कितें जावन आसा, तो पोकळ जावन आसा आनी एका रितीन तो नाश जावन आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, तुमी पळया, ह्या जायते देश आसात वैमू संवसारांत, आनी हर एका देशाचे प्रधानमंत्री आसात आनी प्रेसिडेंट आसात वैमू. ह्या प्रधानमंत्रीचे प्रेसिडेंटाचे पोटे पळया तुमी, कॉलेजींनी या युनिवर्सिटींनी व्हडल्या व्हडल्या जाग्यांनी रावून आसात, लावन आसात. आमच्या प्रधानमंत्रीचे पोटे पळया खंय लावन आसात, टॉयलेटांत. ताजे पोटे खंय जाल्यार पळया स्वच्छ भारत टॉयलेटांत लागून आसात. कित्याक म्हणल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आमी हो संवसार आमकां पळोवंक कितें दिसता, मागण्याक वचनाका तातूंत कांय ना, बायबल वाची नाका बायबलांत कांय ना. अरे फंक्शनाक वच, काजारांक वच, या कितें भायलें आसा पळय ताका वच म्हणटा देवसार. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा तें सगळें कितें जावन आसा. हांवें एक न्यूज वाचलें गेल्या त्या हप्त्यांत. तुमी जाणात युक्रेन आनी रशिया 4 वर्सां जावन झूज चलोवन आसा वैमू. रशियाचे 2.5 मिलियन सोल्जर मेले आनी 10 लाख मिलियन लोक आसा पळय रशिया सोडून हेर देशांनी गेलो. आतां रशियांत लोक कितें जाला, उणें जाला, सैनीक उणें जाले. तो व्लादिमीर पुटीन रशियाचो प्रेसिडेंट, ताणें कानून हाडलें. आतां एक कानून हाडलां. कितें कानून जाणात की, इस्कॉलाक वयचें भुरगें कोणी प्रेग्नेंट जाता जाल्यार काजार जायनासतना प्रेग्नेंट जावन गुरवार जावन भुरग्याक जल्म दिता जाल्यार 1 लाख ते लुबस रशियाची करन्सी आसा पळया, 1 लाख करन्सी ताणें बसयला भुरग्यांक. लग्न नासतना कोणी भुरग्याक जल्म दिता जाल्यार पळया संवसार खंय वचून आसा. पळया ह्या संवसाराचें स्वरूप कितें जावन आसा. पळया 43% ह्या कानुनाक ओके म्हणटा लोक, 40% ह्या कानुनाक विरोध आसा. आमी सांगया हें ओके की विरोध. पळया देवा विरोध, सैंबा विरोध. मोगाळ भावा भयण्यानो, मिलिटरी मेली, लोक गांव सोडून वेते आसा म्हणून सांगून कशें म्हणी करा, तुमी भुरग्यांक जल्म दिया म्हणटा तो प्रेसिडेंट. म्हाका पब्लीक जाय जी GDP TGDP घाल्या म्हणटा ते वाडा जी. पळया हांवें आज आतां येताना कारार हांवें एक न्यूज आयकलें. हांगा इंडियांत गुरुग्राम म्हणच्या गांवांत बापायन दुवेक शूट केले राती. 25 वर्साचें राधिका पंडीत, टेनीस प्लेयर, नांवार्दीक टेनीस प्लेयर, बापायनच शूट केलें. कितें कितें बरें घडीत आयकूंक मेळटात पळया संवसारांत. आनी की आमी देवाचें उतर आयकून जर हे संवसारच आमच्या मनांत आसा, मोतींत आसा जाल्यार तुमी चिंता एक दीस संवसार कितें जातलो, नाश जातलो. मोगाळ भाव भयण्यानो, ताचें भायलें स्वरूप इल्लें इल्लें नाश जावन आसा म्हणटा. आतां आमची कूड जाल्यार आमकां संवसारांत आयला ती शाश्वत की न्हय, इल्ली इल्ली नाश जावन आसा की ना, इल्ली इल्ली हाती पांयचें बाळ उणें जाता की ना, दिश्ट इल्ली गैर जाता की ना. देवाचें उतर म्हणटा न्ही की कितली हांव दिला मनशाक, बळ भलायकी आसल्यार कितलीं वर्सां, 80 वर्सां म्हणटा. आमच्या म्हज्याच घरा शेजारी आसा म्हजो बाप्पू, ताका इल्लो बिरमत कश्ट बायल सरला आनी भुरगीं इल्ली विंगड आसा, तो एकलोच आसा, एक पूत आसा, सारकें पळयना. ताणें केदाळार म्हजे लागीं म्हणचें, आंध्रो बरें बरें वयतात रे, बऱ्या बऱ्यांकी आपोवन येला रे,
म्हाका एक सोडला रे कित्याक म्हणून गोत्तू ना 86 वर्सां ताका आनी बरो आसा घट्ट न्हिट्ट फिट्ट आसा बऱ्या बालाकेंत आसा हांवें म्हणचे बाप्पो तुका सोडला न्ही राव कित्याक बस गडबड करताय सोडला की सोडूं ना ताणें जी संतोशान कित्याक गडबड करताय म्हणचे हांवें देखून 70 वर्सां जालां जाल्यार आमी खंय काडची गरज बिलकूल ना घरा सांगूनच म्हजी वाट पळय नाकात म्हणून कित्याक ह्या प्रायरी तुमी आयकूंक आयल्यात म्हणटना वर्त संतोष मोगाळ भाव भयणानो आतां हें उतार आयकल्या उपरांत तुजें तें म्हणजे तें बदलावण येजे की नाका बदलावण येजे मोगाळ भावा भयणानो खंयच्याय वस्तूक आमी चिडकालां जाल्यार ती वस्त नासतना आमकां जिवंक जायना म्हण आसल्यार हें आमी कितें करीचे हें चिंता येवंक नजो पळया तुमी आयकलां बायबलांत आनी फादर जेरीनी जायत्या पडी सांगलां आतां पात्र्याबाचोच दाखलो ताणी दिला हांगा हें हॉल आसा तें बिल्डींग आसा हें लोक हें आसा हें पुरा देवाच्या भुरग्यां खातीर सुवार्थे खातीर सुवार्थ आयकूंक येतल्या खातीर म्हजी ग्रेस्तकाय खंय आसा सरकार आसा जेजू तुजी आनी म्हजी ग्रेस्तकाय मोगाळ भावा भयणानो सोमी तुजी आनी म्हजी ग्रेस्तकाय आनी ह्या सोम्या खातीर आमी कितें करीचे तयार जायचे म्हणटा पळया जायते पडे तुमी आयकलां मार्काच्या वांजेलांत कोण आसलो एक देंवसार लागलो आसलो वय मू तो खंय रावतलो समाधानी रावतलो सांकळ्यांनी ताका बांदून घाल्यार कितें करतलो तुटोवन घेतलो आनी उपरांत जेजू त्या वाट्यार येता जेजूक पळयतच जेजू देवाच्या पुता देवाच्या परमात्मा पुता म्हणून पांयांक पडटा आनी जेजू कितें करता ते देंवसारा जावन कितें करता ताका सुडका दिता वय मू ताका सुडका दिता सुडका दिल्या उपरांत तो मनीस कसो आसता पळया मार्का सवांजेला वस्वर 5:15 बिवळ ताजे थंय बदलावण पळया मागीर एक देंवसार गेलो एक वायट सकत जिजून काडल्या उपरांत बदलावण पळया ते जेजू सरशी आयले देंवसाराचे सैन लागलो मनीस आतां न्हेसून बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलो ताका तांणी देखलो आनी ते भियेले पळया देंवसार गेल्या उपरांत तो कसो आसलो सारकें न्हेसून बरो मोतीर आसून येवन बसला पळया तो देंवसार लागून सांकळींनी बांदून समाध्यांनी रावतना कोणी भियोना ताका पळोवन आतां बरो जाला ताका पळोवन लोक केरनाय पळया तूं वायटांत आसतना लोक तुका पळोवन भियेना तूं केरना बदलाताय पळय त्या वेळा लोक तुका पळोवन कितें करता पळया हांव एका वेळार आमाल पिवणें पिवन ह्याच देंवसार लागल्या बरें हांव वाटेर पडटना कोण्णे म्हाका भियानातलें आतां भियातात कित्याक आतां हो कितें जाला बदलाला आनी हो कितेंय करूंक शकता आतां भियेतात म्हाका पळयल्यार तुमी तशेंच तुमी केन्ना बदलातात पळया बदलावण येता पळया लोक तुमकां पळोवन भियेता बदलावण्याचो अर्थ कितें आमी देवाचीं आतां आमी सोम्यांचीं आतां सोम्या सोम्याक जी येतात म्हणटना संवसाराक आमकां पळयतना कितें आसता एका तराची भिरांत आसता वो भवाडती वो देवाक महिमा दिता वो देवाच्या कुशे प्रमाणे जी येता त्या वेळार ती तुज्या खबरेक येनात तुज्या तंट्याक ती येनात तुका सोडतात मागीर अशी तुजें तें म्हजें तें कितें येवंक आसा बदलावण येवंक आसा मोगाळ भाव भयणीनो एक वेळार आमी जायते अशेंच आसतले वय मू पूण आतां पळया कशी बदलावण देवाची उतर आयकाची ताजी स्तुती करीची ताका महिमा दिवची बदलावण आसा की ना आसा आतां आमकां आशा ह्या संवसारांत आसतना आशा आसतेच आसूं आशा आसात की नात आसात म्हाकाय आशा आसले जायते आशा आसले पळय ल्हान भुरगो आसलो ल्हान भुरगो आसतना तुमी जाणात त्या वेळार आमकां पॉकेट मनी दितले की पयशे दितले की म्हाका 3 वस्तू खावचे भारी आशा आसले चिक्की चॉकलेट आनी बोटी म्हणून येतले गो जाणा तूं 5 पयशांक एक बोटी म्हाका भारी आशा ती खावची एक चिक्की खावची एक बोटी खावची आनी चॉकलेटां खावची पूण पाप्पा एक पयसो दिनातलो इस्काला घेताना कोणी खाताना पळय ते रावचे थोडी ग्रस्त भुरगीं आसतात ती खाताना पळय ते रावचे आनी म्हज्या मतीक चिंता पेतले केन्ना हांव काम करता पळय मस्त खाता म्हणून सत्य सांगता काम केल्या उपरांत खावंकूच ना केन्ना म्हज्या हातांत पयशे आयले पळय खावचे आशक्त ना मागीर आशक्त ना ती आतां पळय एक प्रायर आमकां एक आशा आसता की ना आतां 12 वर्सां पर्यंत चॉकलेट खावची चिक्की खावची बोटी खावची 12 तावन 18 वर्सां पर्यंत खली आशा इल्लें बरें नेसाची इल्लें दुसऱ्यांनी पळयची न्ही गे इल्ले मार्क बरे हाडीचे तुमी इन्नर हिलींग केलां जाल्यार तुमकां सारकें कळटा मागीर 18 तावन 25 वर्सां पर्यंत आनी एक आशा न्ही गे एक बरो कोणी मेळाची बरें कोणी मेळाची खांबो जायची गर्लफ्रेंड जायची चेडो जायची ताच्या उपरांत इल्लें बिजनेस जायची इल्लें काम जायची मागीर काजार जायची न्ही गे ताच्या उपरांत आतां कुटाम जायची भुरगीं जायची भुरगीं मागीर काले जागो जायची घर पुरा आतां पुरा जाल्या 60 वर्सां जालीं पुरा जाल्या उपरांत तुका दादोशी आसा तूं तृप्त आसाय की मागीर एका मुल्यार बसून चिंचें घालें तुवें
पळया मुल्यार बसून परतून केल्लो भुरगो आसा गी, आयले सून आसा गी, तिनात्र आसात गी, ते पयशे उरले गी, काय म्हणे उरले गी. पळया निमाणे बसून तूं तृप्त नाही 60 वर्सांच्या प्रायर, तूं चिंताय. आता तुका खंयच्यान आनंद मेळटलो, खंयच्यान तुका खुशी मेळटली मगळ भावा भयण्यानो. ह्या संवसारांत खुशी आसा गी. देवान तुका नेमका रचल्लें कित्याक? संवसारांत वचून गी ताजे सांगात आसूं. उत्पत्तीचो बूक वस्वरी 1:20 आणि 26 वळयका. कित्याक आज मनीस तृप्त ना, कित्याक आज मनीस दोशी ना, तो जाता केदळ आमी आयकुया. जेनेसीस 1:26 ऐका. आणि देवान म्हळे, आमच्या स्वरूपासो आणि आमच्या सारक्यासो मनशाक आमी करूया. अच्छा, पयलें फादर जेरीन सांगला न्ही गी, देवान मनशाक मात्र आपणाचे सारके आनी स्वरूप दिले वय मू. कित्याक देवान तुका आनी म्हाका आपल्या सारक्याचो, आपल्या सैंबाचो, आपल्या स्वरूपाचो रचला? कित्याक? आमी ताजे सांगाता रावून ताका आयकून ताजो अनुभव केल्यार मात्र आमकां आनंद मोगळ भावा भयण्यानो, आमकां संतोष. संवसारांत खंय गेल्यार, खंयची वस्त सोदल्यार आमकां तो संतोष ना. ताजे सांगाता रावूंक आमकां, ताका आयकूंक, ताका जाणा जावंक तुका नेमका रचलें. मनशाक मात्र देवान आत्मो दिला वय मू. खंयच्या मनजातीक आत्मो दिला गी? कित्याक मनजातीक आत्मो दिवना? मनजातीन देवा सांगाता रावूंक देखून आमी पोसून आसता तांकां. ती आमच्या सांगाता रावूंक, मनजात देवा सांगाता रावूंक न्हय. पळया, मनीस सुकणीं पोसता, मनजाती पोसता, कुंकणां पोसता, फुलां झाडां रोयता, पुरा करता वय मू. पूण ताका थोड्या दिसाची संतोष आसा, आनंद आसा, मागीर आसा गी? मागीर ना. कित्याक खंयची संवसारांतली वस्त मनशाक परमनंट आनंद दिवंक शकना. कोण दिता? देवा सांगाता तुजो आनी म्हजो संबंध सारको आसल्यार मात्र तो परमनंट आनंद आमकां मेळटा, नाजाल्यार तो मेळना. देखून एक फावटी आमी मनशांची परीक्षा करता न्ही गी. इजिली परीक्षा कर, मागीर आमी हेजे काले करता इश्टागत करची. परीक्षा कर मागीर काजार जावचें, परीक्षा कर मागीर संबंध जोडचे आसता. चड मनशाची परीक्षा करूंक वचूंक नजो. आमी देवा सांगाता रावल्यार पुरो, आमी कोणाची परीक्षा करूंक वेची गरज? हांवें एका शिकवण्यान सांगलें, शेनवाराच्या शिकवण्यान. नवे सून काजार जावन आयले. काजार जावन घरा भितर आयले. पयल्या दिसा सासूमायन पुताक कितें म्हणलें, म्हाका सुन्याची परीक्षा करीची, ताका टेस्ट करीची म्हणलें. नाका माय, तुवें टेस्ट करचें नाका, आसूं दी रावतलें. ना ना ना, म्हाका टेस्ट करीची म्हणून. जायतें म्हणलें. सुन्याक आपयलें. सून आयली. सासूमाय खाटयेर बसून आसली. सुन्याक विचारलें, अळे हांव खाटयेर बसून आसा, तूं खंय बसताय? माय, तुमी खाटयेर बसल्यार हांव तुमच्या मुखार कदेल घालून कदेलार बसता म्हणा लागली. जायत. माय म्हणटा, हांव येवन त्या कदेलार बसली, तूं खंय बसताय? माय, तुमच्या मुखार एक स्टूल दवरून स्टूलार बसता. कितें जालें? हांव येवन त्या स्टूलार बसता, तूं कितें करताय? माय, सकला एक मांद्री घालता आनी मांद्रेर बसता. हांव येवन त्या मांद्रेर बसता. माय म्हणटा, तूं कितें करतलें? माय, हांव मांद्री सोडून धरणीर बसता. माय म्हणटा, हांव येवन धरणीर बसता, तूं खंय बसताय? माय, धरणीर सकला वचून एक पोंड घाण त्या पोंडा भितर बसता म्हणा लागली सून. माय म्हणटा, हांव येवन पोंडा भितर बसता, तूं खंय बसताय? म्हणटाना सुनेन म्हणलें, हांव पोंडांतली वयर येता आनी तुका मात्ती घाल त्या पोंडाच्या वयर बसता म्हणून. केन्नाय चड परीक्षा करूंक, कोणाची परीक्षा करूंक वचूं नजो. आमी देवा सांगाता रावल्यार पुरो आमकां ताज्या सांगाता रावूंक आमकां ताणें विंचून काडलां, ताज्या सांगाता रावूंक ताणें आमकां रचलां. आनी मन जाती सांगता, सुकण्यां सांगता, फुलां झाडां सांगता, मनशां सांगता आमकां चड वेळ संतोष, चड वेळ आमकां आनंद बिलकुल ना मोगळ भावा भयण्यानो. देखून जेजू एक उतार सांगता पळया, जॉन चॅप्टर 6:35 कितें म्हणटा? जेजू जुवांच्या वंजाल कितें म्हणटा? केदळ आमकां तृप्ती, केदळ आमकां आनंद म्हणटा. जेसून तांकां सांगलें, हांवच तो जिवीत असो उंडो, मुझे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच तान येवचो ना. आता ही तान भूक कसली जाणान गी तुमी? जेजू तुका मेळ्ळा जाल्यार मागीर संवसारांची वस्तूंची खंयची तुका तान भूक मागीर जेजू मेळटा वरेक मात्र तुका नेमका ती तान आनी भूक आसता. खरेंच तुवें जेजूक आपणायलें जाल्यार मागीर तुका खंयचीच तान भूक थंय वसाजे, हांगा वसाजे, तें पळयजे, थंय भोंवाजे, कितेंच आमकां आसना. पळया, गेल्या त्या शनिवाराक कितें जालें हांगा लिझाबायक तुमी जाणात न्हू, एजंतली नर्स लिझाबाय हांगा रेतेरेक आयिल्ली. तें कॅन्टिनांत जेवणाच्या वेळार अशें ती मुदी गुंडयता आसतना हांवें विचारलें, बाय कितें जालें? आतां पळयता कितें जालें बाय म्हणटाना तिच्या मुदयेक एक हें आसलें, मोती आसलें, कारण थीक म्हणटात न्ही डायमंडाचें, तें जोडून गेलें हांगा खंयगी पडून गेलें. ते जाल्यार हांवेंच म्हणलें, आतां भांगाराक मोल चडला, मोतयां मस्त म्हारग न्ही बाय अशें म्हणटाना
ना ब्रदर, एका वेळार म्हाका मोती म्हारग आसले, भांगार म्हारग आसले, आशा आसली. आतां केदना जेजू मेळ्ळा पळय, जेजू प्रास व्हरते न्हय भांगार न्हय मोती, कांयच न्हय म्हणलें. आनी त्या शनवारा पाद्र्याबान तें उतर आमकां काण दिलें सांव पावलूचें वैमू. ताका सोम्यांच्या अत्युत्तम वळखीच्या फायद्याक सरी केल्यार हो संवसार एक कसऱ्या बरी कोयरा बरी म्हणलें तें उतर बायेन म्हाका कॅन्टिनान सांगलें. ब्रदर, म्हाका जेजू मेळ्ळा, ताच्या उपरांत कांयच ना, म्हाका ताका आयकूंक घेवची आशा. मदें मदें कामाक रज्जा घालून ती भयणी येता. या सोम्यांक आयकूंची आशा, ताका मेळची आशा जाल्या उपरांत खंय वेची, खंय येवची आशा ना मोगाळ भावा भयणानो. 7 वर्सां जालीं, कार आसा म्हजे लागीं. बॉम्बे एकपटीं गेलो, म्हजी आकय सिरियस जावन ICUंत आसली आनी तिच्या खातीर मागणें करनायलो. आनी कितें बरी आसा, आशा सोडिल्ली ताणी. हांवें सांगलें काय ना, वचता ती बरी जाता पळय, आनकी आसा म्हजी आकय. हांव एमर्जन्सी वचून तिच्या खातीर मागणें करना आयलो. म्हज्या भावान सांगलें, एंड्रू तूं एक पटी ये मागणें कर म्हणून. आसा ती एक म्हज्या आकयक पळोवंक गेल्लो सोडल्यार आनी खंयसरी भोवंक ह्या बिचाक ह्या पार्कांक हांव वचोना मोगाळ भावा भयणानो. कित्याक हो सोमी म्हाका मेळ्ळा, हाज्या परस स्वर्ते म्हाका कांयच म्हणून म्हाका भोगाना. आमी ते कंतार म्हणटा, तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. तुम्ही सांगा, ओ सोमी मेळटर, ओ जेजू मेळटर, भोंवची खावची पिवची आशा आसा गी. हांवें हाज्या पयलें पळयलां, हांगा हॉल भरून लोक आसतना हांगा जेवण नातलें, पेज शीत कांय नातलें. एक बन्न दितलो पळय मू, आमकां पादेजेरी एक बन्न दितले. तो बन्न खावन हांगा लोक रावतलो वय मू. कितल्या जाणांनी हांगा प्रायेची मनशां, हाय शुगर हाय BP आसले मनशां हांगा आयल्यार केन्नाय ताणें आमकां भूक लागता फादर, आमकां जेवण जाय म्हूण सांगूना, मागोना. कित्याक हें सोम्याचें उतर आयकल्या उपरांत ती कसली तुका हेर तान भूक लागना. कितल्या जाणांनी हांवें सांगलेलें आयकलें, ब्रदर 8 वरां कशी वेतात म्हूण कळीत ना. आमच्या पिरगजेंत अर्दे वर बसूंक जायना ब्रदर, जांबोयो येतात, ह्या न्हीद येता. हांगा तशें जाता की तुमकां? कित्याक जायना? तो देवाचो अनुभव, त्या सोम्यांचो अनुभव, ताचें मिलन म्हणटात पळय. आमी एक जाताना मोगाळ भावा भयणानो. तेजी वळख जाताना खंय भोंवचें पळया. कोणाक भायर ओडटा, कोणाक भायलें पळयची, कोणाक भितर शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, ताका कितें करीची? भायलें सोदीची. तुका भितर आसा जाल्यार, जेजून खुद्द म्हणलें, जर भितर तावन तुज्या संतोष शांती समाधान वळटा जाल्यार भायलें सोदची गरज. जॉन चॅप्टर 7:38 ऐका. जर भितर तावन तुज्या आनी म्हज्या वळटा जाल्यार भायलें सोदचें गरज ना म्हण जेजूच म्हणटा पळया. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता, जो कोण म्हाका सत मानता, ताच्या काळजांत हांव वालत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. कितें उमाळटलें पळया. तुजे भितर तावनूच संतोष येता, आनंद येता, शांती आसा, बरी बरी उतरां आसात. तुका भायर वयची गरज आसा गी? खंयचें बीच, पार्क, हॉटेल खंयचें म्हणी जाय गी मागीर? नाका. हें कोणाक गरज पडटा? कोणाक भितर तावन येना पळया, ताका मात्र भायलें गरज पडटा. आमकां गरज पडना. कितें जाय? संतोष, शांती, समाधान सगळें आमकां भायर तावन मेळटा की मेळना? भितर तावन येता की येना? कोणाक येता? सोम्यांक वळखल्ल्यांक, सोम्यांक जाणा जाल्ल्यांक, ताज्या मोगांत जी येतल्यांक भितर तावन सगळें येता म्हणटा. खंयचें भायलें परिसर आमकां गरज ना. बाबा रिक्सानान हांगा एपडे देवाचें उतर दिल्लें. तुमी आयकलां कितें जाणा? वस्ती रे ताणें सांगिल्लें. क्लॅरा बाय हांगा आसा तिजी आवय. ह्या क्लॅरा बायेन खंय ब्रदरा लागीं वचून इल्लें मीठ हाडून मिठाचें उदक ताजेर घाल्लें खंय, चिंबडायल्लें खंय. ताणें हांगा सांगलें, हांव जल्मालोंच मिठा उदकांत, न्हंयच्या तडीरच हांव जल्माला, मिठा उदकांतच जल्माला. इल्लेशें मीठ म्हज्या माथ्यार घाल्यार हांव बदलाता गी म्हणून. म्हळ्यार मिठा उदकांत जल्मालोच बदलो ना, इल्लेशें मीठ हाडून घाल्यार बदलाता गी म्हण ताणें सांगिल्लें. कोणेय आमकां बदलूंक, खंयच्याय मिठान वातीन आमकां बदलूंक एकलोच आमकां बदलिता देवाचो पवित्रत्व. आनी हो पवित्रत्व सोम्यांचो मोग करतना तुका तो आनी म्हाका दिता. सोम्याच्या मोगांत रावतल्यांक तो पवित्रत्व दिता. आनी पवित्रत्व तुवें जोडलाय जाल्यार तुजे भितर तावन कितें येता? कितें येता? पवित्रत्व तुजें तें म्हजें तें आसा गी ना गी म्हण कशें कळचें आमकां? कशें कळटा? पोळांनी कळटा, देण्यांनी करता. एक सलीसाची वाट कळचें जाल्यार तुमी आतां तुमी रेतेरींत आसात वय मू. 8 वरां आमकां बरेंच लागता. आयकूंक, गावंक, डॅन्स करूंक सगळें बरें लागता. संवसारांत ते फंक्शनान गेल्यात म्हण चिंता. एका
रोसा की काजारा की गेल्यात म्हण चिंता न्ही तें आतां बरें आसता वायट आसता वय मू आतां एक डान्स एक कितें तुका मानवनांतलें एक आयिल्लें तुज्या भितर एक चिंता येता ओ हें नाका आसलें न्ही ओ हांवें हांगा येवंक नजो आसलें न्ही तशें बगता गी तुमकां तशें बगता जाल्यार तुजें तें पवित्रत्व आसा खंय हे फंक्शनाक गेलाय एक काजाराक गेलाय एक रोशाक गेलाय फंक्शनाक गेलाय थंय तुका हें सारकें न्हय हें ताणें करी जें आसलें हें ताणें करूंक नजो आसलें जायत्या फावटी म्हाका भोगता पवित्रत्व तुजें तें म्हणजे तें आसा म्हण कळटा की कळना केदाळा तुका बऱ्या वायटाची समजणी दिता हें सारकें न्हय हें सारकें तुमी थोडी वचून फाटी येतना दुरसानात गी कित्याक गेल्लीं गी म्हणून पूण वयचें सोडतात गी पळयत ना खंय पळय देखून मोगाळ भावा भयणीनो पळय दावीद राय किर्तन उतार सांगता साम 22:26 आमी आयकोवया दावीद राय कितें म्हणटा केदाळा आनंद केदाळा संतोष पळया तो म्हणटा आयकोवया आमी साम 22:26 वाच दुपळे जेवून खावन दादोशी जातले सर्वेस्पराक सोदतात ते ताची स्तुती करतले तुमचे काळीस सदांकाळ जियो पळया कोण संसार सोदतात पळया ते दादोशी जायनात कोण सर्वेस्पराक सोदतात ते कितें जातात दादोशी जातात म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें हांगा तुमी थोडी उतार प्रायाची चड आसची हांगा कित्याक तरणाट्यांक इस्काल आसा कॉलेज आसा काम आसा पूण उतार प्रायाचे हांगा चड येतात वय शुक्रारा शनिवारा जायत्या उतार प्रायाच्यांनी म्हाका सांगलां ब्रदर एक दीस म्हाका येना जाल्यार म्हाका सुसून घेवंक ही आमची केलराची रोजी माय आसा तिका खंय म्हणी येवंक जायना जाल्यार म्हाका फोन कर ब्रदर म्हाका येवंक आशा आसा ब्रदर आज येवंक जायना ब्रदर म्हजो पांय दूख म्हजो हात दूख ह्या बसरांत कितें म्हणी ती चुरचुरता आनी ती भितरल्या भितर एक कळवळे तिका पोर हांवें आमची देलपीन बाई हांगा आसा देलपीन बायक विचारलें पाद्र्याबान पोर शर्मावर सांगलें न्ही की कात्रीन बायचे आणकी कट काडून आतां जाल्यार ते कट घेवन हांगा आयला म्हणलें वय मू देलपीन बायक हांवें सांगलें बाये कित्याक रिस्क ते कट तिजे भितर आसा तर गाडयेर इल्लें हालता न्ही गे कित्याक आपण घेवन आयले म्हणटना ब्रदर ती येना जाल्यार म्हाका येवंक जायना ती आयल्यार म्हाका येवंक जाता तिका कितें नीस उदक हांगाच दिता ब्रदर म्हाका येवंक जाय पळय न्ही आशा पळय ताका सोदची ताका मेळची ताका आयकोवची पळया हांगा दावीद राय म्हणटा ताका कितल्यो बायलो आसले ग्रेस्के आसली पदवी आसली ताका संतोष ना सरस्परा तुका सोदल्या वरवीं म्हाका कितें मेळ्ळें संतोष मेळ्ळो म्हणटा आज तुका आनी म्हाका हो अनुभव ह्या संवसारांत जाता जाल्यार खंय गेल्यार संतोष ना ताका मेळिल्ल्या वरवीं ताका सोदल्या वरवीं संतोष जाल्यार हो खरो संतोष मोगाळ भावा भयण्यानो वय गी न्ही डावट आसा गी परत्यान वाचबाय ते उतार तो कशें बरयता पळया दुबळे जेवून खावन दादोशी जातले दुबळे जेवून खावन दादोशी जातले आतां हे दुबळे म्हणल्यार कोण हे संवसारांतले दुबळे न्ही आत्मीक रितीन दुबळे संवसारांत जायते आसा पूण ते म्हाका संतोष दिना हांगा येवन सोम्याचे उतार आयकताना म्हाका संतोष मेळटा म्हण चिंतात पळया हे दुबळे दुर्बळे आपणाकच सोम्या मुखार दुर्बळे कर जेजून म्हणलें न्ही गी मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं जी येता आपणाकच दुबळे केले देवाच्या राजा बसोत आपणाकच दुबळे केले सोम्याच्या मोगा बसोत देखून दावीद राय म्हणटा संवसारांत ताका संतोष मेळो ना तो म्हणटा सरस्पराक सोदलें आनी म्हाका संतोष मेळ्ळो मात्र न्ही तातूंत 11 बी वळवाच 16 वाच साम 16:11 ताका मेळिल्ल्या उपरांत ताका सोदिल्ल्या उपरांत कितें म्हणटा तो आयका तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचे सूख हांवें होडल सुरवेर सांगलें न्ही गी सुख दुख में बदल जाएगा अमीरी गरीबी में बदल जाएगा अपने पराये हो जाएंगे लेकिन परमेश्वर का आनंद कभी नहीं तो तुका आनंद दिता जाल्यार तो कोण्णें बदलूंक जायना हांगा आमचो भाव पिटर आसा ब्रह्मवर्सो मोद्याक आतां 2-3 हप्त्या पयलीं आनी एका भावाक तो घेवन आयलो आंतोनी म्हणून आमच्या बरी दोगां बरी तोय हायेस्ट लोड मास्टर बरो लोड मास्टर ताका तो घेवन आयिल्लो आनी ताणेंच म्हाका म्हणलें ब्रदर ताजी बायल आसा न्ही बद्द विरोध बायल बद्द विरोध पूण ताका कशें म्हणे कर आपण हाडीचे ब्रदर म्हणून म्हाका म्हणा लागलो आनी एका दिसांक आपूण घेवन आयिल्लो 2-3 शनवार न्ही 3 हप्ते जाले तो आतां दुबय गेलो एका म्हयन्याच्या रजेर तो आयिल्लो हांव बॉम्बे आसतना पयलें म्हाका बॉम्बे कामाक लायिल्लें ताणें बरोवली आयसी कॉलनी तो इलेक्ट्रिशियन जावन आसलो म्हाका बोडोवंक आपूण येल्लें ताणें
वणटी पडोवंक पयले म्हाका कामाक लायलो भारी संतोश म्हाका ताका पळोवन आंध्रो कसो आसा रे बरो आसा म्हणलें तो मागीर दुबय गेलो आनी मस्त पियोण्याक तो कितें जाला एटॅच जाल्लो आनी बायल बद्द विरोध जाल्यार गेल्या त्या सनवार आपोवन घेवन आयलो आनी हांगा देवाचें उतर आयकून घेवन मोगाळ भावा भयणीन पाटी गेलो पयले दीस 12 वाजताना पियनासतना तो घरा गेलो खंय पयले दीस 12 वचोना डायरेक्ट पियनासतना तो घरा गेलो आनी बायल म्हणटा खंय बाबा पिटरा लागीं बाबा कशें म्हणी कर एक पटेन जेरी पाद्राबाचे हात ताच्या माथ्यार दवरून वांजेल राजार खरय म्हणून पयले जेरी पाद्राबाक बद्द हांव सिदा सांगता हांव म्हाका फाटल्या सांग त्याच बाबान म्हाका पिटरान सांगलें जेरी पाद्राबाक ती बद्द विरोध आसली म्हणून तित्त भयण म्हणटा खंय कशें म्हणी करना आनी एक पटी आपोवन जेरी पाद्राबाचे हात ताज्या माथ्यार दवरी म्हणटना ताणें म्हणलें खंय जेरी पाद्राबाचे हात माथ्यार दवरल्यार तो बरो जायना हांगा वस्ते रेतीर आसा वस्ते रेतीर येया देव तुमकां बरो करता म्हणून आपल्या तो आनी ताचे सगळे कुटांब बरें जाल्ली साक्ष कशें ताणें त्या भावाक दिली पळय वस्ते रेतीरेंत तूं कोण देव कोण देवसार कोण सत म्हणल्यार कितें म्हण तुका कळीत जाताना तूं कितें जातलोय बदलातलोय आज देवाचे उतर तुका ही आनंदाची भरती दिता जिविताची वाट दाखयता सस्नाचें जिवीत जोड दिता मोगाळ भावा भयणानो आज हांव हांगा उबो आसा जाल्यार हें देवाचें उतरच कारण खंयी आसल्या म्हाका खंयी हांण आज उबें केलां कोणें ही आनंदाची भरती खंय तावन देवाच्या उतरांत तावन ही जिविताची वाट खंय तावन देवाच्या उतरांत तावन हें सास्तीक जिवीत खंय तावन बाबा स्टॅनीन पोर विनवणेच्या मागण्यांत विनवणी करतना एक उतार ताणें उल्लेख केलो सरेस्परा तुजे मुखार कोणच प्रामाणीक न्हय तुजे मुखार कोणच नितीवंत न्हय जाल्यारय तूं आमचेर काकुळट दाखयताय दया दाखयताय तुज्या उतरां वरवीं तूं आमकां परत परत पाटी हाडताय म्हण वैगी न्हय आमी कितल्या पाटी चुकोवन संवसाराक गेल्यार उतार दिवन दिवन तो पाटी हाडटा गे हाडिना वाट चुकल्यार तो जिविताच्या वाटेर हाडटा गे हाडिना म्हाका कितल्या पाटी चुकोवन गेल्यार ताणें परत परत पाटी हाडले देखून हांव म्हणटा एकच पाटी हांव बदलाना एक हप्त्यान एक म्हणे बदलावण हांवें हांगा आयकून वय सोम्या येवच्या हप्त्यान अशें हांवें येवंक नजो एक बदलावण म्हजें तें येजी अशें करता करतना आमी जिविताच्या वाटेर संपूर्ण दीस जाता वगी जायना जाता आतां डॉक्टर जर तुमी आमाल पिवणें पियेत जाल्यार मनशाक एकच पाटी डॉक्टर लेगीत व्हरा डॉक्टर एकच पाटी बंद करा म्हणटा की ना सगळीं जाल्ली कितें करा अर्दी करा अर्दी जाल्यार क्वॉर्टर करा क्वॉर्टर जाल्यार 90 करा मागीर ताचें हलत हलत कितें करा बंद करा एकच पाटी बंद केल्यार कितें जाता तोय बंद जाता आनी तो बरो ताका बरें करता आतां थोड्यांक संवसारांत हांव किलें चड आसता थोड्यांक हांव किलें उणें आसता स्त्रियांक इल्लें हांवक चड दादल्यांक इल्लें हांवक उणेंच केदार तुमी पळया शिमित्रेंत आसा फोंड पळया तोमास लिगोर आनी कसलो जुवांव स्त्रियांचें मस्त उणें फोंड मेळचें कित्याक म्हणून सांगता ताका एक कारण आसा स्त्रियो शॉपिंग करतात देखून ताका लांब हांवक दादले बिल्ल दितात देखून ताका मोटवे हांवक कारण आसात पुरा की देखून जिवीत दिलां ताका आयकूंक ताका भोगूंक ताका आनंद करूंक मोगाळ भावा भयणानो देखून तुमी हांगा पळय येतात सगळो दीस कांतारा म्हणटात स्तुती करतात नाचतात उडतात जेवतात सगळें करतात पूण जिणेंत बदलावण ना जाल्यार हो आनंद केन्नाय ना बदलावण आयल्यार मात आज हांव कित्याक आनंदांत आसा म्हजी जिणी बदलाला देखून आज आनंद हो आनंद कोणें उणें करूंक जाता की काडून व्हरूंक जाता की पाद्र्याबानी हाज्या पयलें सांगलां देवा तावन तुवें शांती जोडलाय ती कोणें विबाड करूंक देवा तावन जोडलेली जाणवाय कोणें काडूंक कितल्या बरो पाद्र्याबान दाखलो दिला थंय तावन काडलें न्ही गे दिवाळीन सेंटरांत तावन काडलें आपणाली जाणवाय देणी धैर्य बुद्धोन काय काडूंक जाली की कोणाय न्ही कोणेंय तें काडूंक जायना देवान तुका आनंद दिला जाल्यार तो कोणेंय नाश करूंक जायना मोगाळ बाबा भयणानो परत वाच बाय तें उतार तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय जिविताची वाट दाखयतलोय तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख मोगाळ भावा भयणीनो म्हज्या पयले आमचे म्हजे पप्पा बाप्पू म्हालगडे आसतना त्या जाग्यार येवन गेल्ले मनीस आसात आमाल पिवणें लढाई झगडे मारामारी कोयती सुरी त्या जाग्यार हांव आयल्या काजार जाल्या उपरांत शांतीक सोडन घरा हांव सौदी गेलो शांतीन म्हाका म्हटलें तुजे भाव हांगा पळय एकल्याक रुका बांदून आनी एकलो मारते आसा खंय ताणें म्हाका फोनार सांगलें एक म्हज्या व्हडल्या भावान आनी एकलो भाव बंबय तावन आयलो आखय सोबत तांणी दोगांनी धाकट्या भावाक रुकाक बांदून घालले मारनाचा सेबा हांवें कितें करचें म्हणटा तें हांव सौदी आसा आतां म्हज्या घरा जायते मनीस येतात आतां आयिल्ले मनीस सांगतात
देवा एक मलगड्या कालार तुमचें घर आनी जागो असो आसलो, आतां तुमी कशीं आसात, कितल्या संतोशान आसात, कितल्या बऱ्यापण आसात. तुमच्या मालगड्या ते केदाळाय पळोवंक ना म्हटलें. कित्याक म्हजे मालगडे देवाक वळखोंक नात, देवाक तांणी सोदूंक ना, आनी त्या कालार नातले मोगाळ भाव भयण्यांनो. अशें रेतवेरी आसले की पाद्र्याबान सांगलें न्ही की फादर तुमी 50 वर्सां पयले मेळले जाल्यार पाद्र्याबान सांगलें 50 वर्सां पयलीं हांवूच नातुल्लो म्हणून. आमच्या मालगड्याच्या काळार पाद्र्याब नातल्ले, पण आतां आमचे भाग वेगळी न्ही. आनंदाची भरती, जिविताची वाट, ते सासणाची जिवीत सोम्यांत आसा म्हणून आज कशें आमकां एकवटान दवरलां की दवरूं ना पळया न्ही. पूण देवसार कितें करता? 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 देवसार कितें करता हें समजून घेवया आमी पयलें. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 वर्स 14 वाच. तांणी अशें केल्ल्यान अजाप ना, कित्याक सैतान सयत उसवाडाच्या देवदूतांचो वेस घालता. आतां देवसार आमकां कितें करता? बायबलांत कांय ना, रेतेरेक वचना काय. पळया न्ही तुमी पळया, संवसार पळया भायल्यान बरो जिगीमिगी दिसता वय मू. बायबल पळयतना कितें दिसता? बायबलांत कांय नातल्या बरें दिसता वय गी सत गी. ह्या बायबलांत देवाच्या उतरांत गूंड जाणवाय आसा, पूण तें उतार सादें बळें. देव सादो बळो, आमकां बेगीनच तें कळीत जायना. आमी कितलें देवाक खालतें जाता पळय तितलें आमकां बायबल वर्तो या वड म्हूण आमकां कळटा. पूण देवसार कितें करता? भायलो संवसार कितें आसा? बरो आसा, थंय बरें आसा, हांगा बरें आसा, थंय वस, हांगा वस. हांवें सांगलें न्ही ग्लॅमर ऑफ द वर्ल्ड, संवसाराचें तो दाखयता. मागण्यांत कांय ना, बायबलांत कांय ना, रेतेरेक वचनाका, थंय काल आसा बायबलांत. पूण त्या बायबलांत जिवीत आसा गी ना, आनंदाची भरती आसा गी ना, लांब अवकाश आसा गी ना, समृद्ध जिवीत आसा गी ना, ग्रेस्त काय आसा गी ना, सगळें खंय आसा? संवसारांत ना, ह्या पवित्र बायबलांत आसा. पूण देवसार तुका आनी म्हाका तें कळीत जावंक केदाळ रे दिना. तो आमकां बायलांच दाखयता, बायलांक संतोश करूंक पळयता. पूण आज तुवें आनी हांवें देवाक जाणा जाल्ल्यानी भायले न्हय, भितरले मोगाळ भावा भयण्यांनो, ह्या पवित्र बायबलांत कितें येता तें तुवें आनी हांवें कळीत जायची. पळया, जेजू क्रिस्त ह्या काळार ह्या संवसारांत आसलो गी ना, आसलो वय मू. देव मनीस जावन आयिल्लो गी येवना. खंय आयिल्लो तो? कोणा सांगात आयिल्लो तो? कसो आयिल्लो आमी आयकुया. जुवांचो वांजेल वस्वर 7:5 वळ ऐका कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 5 ऐका. देव मनीस जावन आयल्यार ताजेच भाव ताका सत मानिनातले म्हणटा. संवसार कितलो खतरनाक पळया. ताचे भाव सयत ताका सत मानिनातले. ताजे भाव ताका मागीर हांगा पाटयो. ताजे भाव कोण जेजूचे? मार्काचो वांजेल वस्वर 3 वळ वाच. 4 जाण भाव आसले जेजूक, ते नांव सांगता पळया. हो मरियेचो पूत मार्क चॅप्टर 6 वर्स 3. हो मरियेचो पूत एक सुतारी न्हय, जाकोबासो, जाकोब, जुजेसो, जुजे, जुदासो, जुदा आनी सिमावसो, आनी सिमाव. हे कोण? 4 जाण जेजूचे भाव. आता पाटी वचून ते उतार वाच. ताजे भाव सयत ताका, ताचे भाव सयत ताका सत मानिनातले. देव मनीस जावन तांच्याच घरा कुटुंबांत आयलो जाल्यार ते सत मानिनात. कारण कितें सांगा? कित्याक ते सत मानिनातले? ते संवसाराचे जावन आसले. कितें? आता जेजूक सत मानल्यार कश्ट आसात वय मू, विरोध आसा वय मू, दुस्मान काय आसा वय मू. हाज्या भावांनी आनी 4 जाणांनी जेजूक जायत्या पडी सांगिल्लें आसा. कितें सांगलां जाणान गी? तूं त्या शास्त्रांचो पारिजावांचो विरोध कित्याक करताय गी म्हणलां गी म्हणून. तूं कित्याक तांकां विरोध रावताय? कित्याक तांकां विरोध हें करताय? पळया, हो बायबल संवसाराचो द्वेश करता वय मू. संवसार खोटो म्हणटा बायबल, म्हणटा की म्हणना. बायबल संवसाराक खोटो म्हणटा. आतां संवसाराक खोटो म्हणटना संवसारांत आसल्या मनशांक तो खोटो म्हणना, आमकां खोटो म्हणना. ह्या संवसाराचें सिस्टम आसा पळया. हिंदींत आमी कितें म्हणटा? वेवस्था नियम. हें कितें जावन आसा? खोटें जावन आसा. ताजे भाव सयत ताका सत मानले. कित्याक? ताका सत मानल्यार कश्ट आसा, दूख आसा, विरोध आसा, दुस्मान आसा. गेल्ल्या पुरा कडेन कितें करतात? मर्याद करतात. गेल्ल्या पुरा कडेन कितें करतात? पातर उडयतात. गेल्ल्या पुरा कडेन कितें करतात? ताका हलकी करतात. देखून जेजूच्या फाटल्यान जावन तांकां नाका. पळया, संवसार जेजूचो द्वेश करता खंय. तांतूं 7 वाच. जॉन 7 वर्स 7 ऐका कितें म्हणटा पळया. संवसाराच्यान तुमचो द्वेश करूंक जायना. जेजू सारकें सांग. संवसाराच्यान तुमचो द्वेश करूंक जायना, पूण म्हाका तो द्वेश येता. कोणाक द्वेश येता? संवसार. कित्याक द्वेश येता म्हाका सांगा. जेजून ह्या संवसारांत वायट केल्लें कितें आसता म्हाका सांगा. कितें म्हणून वायट केलें? कितें ताणें? कुरड्यांक दिश्ट दिली, पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, देवसार ताणें धांवडयलें, भुकेल्ल्यांक ताणें जेवण दिलें, मेल्ल्यांक ताणें गूण केलें. आतां वायट कितें केलां ताणें म्हाका सांगा.
पळया एकच एक वायट जेजून केला गी एकच एक फोट ताणें मारला गी ना जाल्यार संवसार जो द्वेश करता कारण आसा गी कारण एकच हे संवसाराचे नियम आसा पळय एक फटकिरे नियम आसले संवसाराचेर फटकिरी वेवस्था ड्युटी वेवस्था म्हणटा आमी हिंदींत एक फटकिरे नियम फटकिरी वेवस्था आसली ताज्या विरोध जेजू आसलो लोकां विरोध तो नातुल्लो शास्त्रा विरोध तो नातुल्लो पारिजेवा विरोध तो नातुल्लो तांणी एक नियमां धरलेलीं पळया ड्युटी वेवस्था फटकिरी नियमांच्या विरोध जेजू आसलो आज तुवें आनी हांवें लोकां विरोध न्हय संवसारा विरोध न्हय आमी स्वताच्या पक्षान रावूंक जाय मोगाळ भावा भयण्यांनो जावं पुरो भाव सत मानिना भयण सत मानिना या पतीन सत मानिना आमकां कांय फरक पडोंक नजो पळया ताचे भाव लेगून ताचे कुटुंबाचे लेगून कित्याक ते कश्ट नाकात विरोध नाका वळवळे नाका शांती समाधानान जियेया 60-70 वर्सांनी कित्याक टेन्शन आमकां आनी अशें आयकून आयकून जॉन चॅप्टर 6:60 हाका जायतो लोक ताका सोड गेलो म्हणटा शिशां भितरलेय ताका सोड गेले म्हणटा जॉन चॅप्टर 6:60 आमी आयकुया हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी पडतले विरोध वाड्याचो विरोध नाका पिरगजेचो विरोध नाका कुटुंबाचो विरोध नाका आमकां दगदणी नाका थोडे दीस आसचे बऱ्यान खावया बऱ्यान जेवया हे आमकां एक भाव हांगा वस्तिरेतेरेक आयिल्लो आमच्याच गांवचो वस्तिरेतेरी केली बऱ्यांतली बरी वस्तिरेतेरी केली 4 दीस ताणें देवाचें उतर आयकलें ब्रेस्तारा सकाळीं म्हाका बेसमेंटांत नश्टो करतना सांगाता मेळ्ळो सुमार त्या रितीन 69 कितले मेंबर आसले ताणें म्हाका म्हणलें ब्रदर बारी बरी रितीर जाली आज आमकां घरा वचूंक फादर जेरीन देवाचें उतर दिल्लें देव कोण देवसार कोण तूं कोण सारकें म्हाका कळीत जालें आनी तुमचे शिकवणे आसात पळय हांगाचे बारी बरे सता प्रमाणे शिकवणे आसात हांव पडटा गेला ता बरी गेला पूण अशें शिकवणें आमकां खंयसरी मेळोनात पूण एक सांगता ब्रदर म्हाका अशें जियोंक जायना म्हाका सीदा सांगून गेला ब्रदर म्हजी आवय आसा भाव आसा कुटुंब आसा आतां घरा गेल्या उपरांत म्हजी आवय सांगता त्या प्रमाणे म्हाका जियोंक पडटलें म्हाका तुमचें फॉलो करूंक तुमकां जाता गी ताणें सीदा म्हाका सांगून गेलो आनी हांगा सेवेंत आसलोच एक भाव वस्ती रिपेरी केली मागीर हांगा साक्ष दिलो ताणें म्हणलें म्हजे वस्तुराचे बिझनेस आसा म्हाका पटी मारचें सोडूंक तो सांगूनच गेला आमी आयकलां हांव कित्याक सांगता की म्हणल्यार आयकूंक सुलाभ जियोंक ಮಾತು ಕೇವಲ ಮಾತಾಗಬಾರದು, ಮಾತು ಕೃತಿಯಾಗಬೇಕು, ಮಾತು ಕಾರ್ಯವಾಗಬೇಕು, ಮಾತು ಕಾರ್ಯಾಗತವಾಗಬೇಕು म्हणतात. ಮಾತು ಕೇವಲ ಮಾತಾಗಬಾರದು. ಈ ಸುವಾರ್ಥ खाली कान खुशी करूंक टाइमपास करूंक ऐकूची नाही. जर या सुवार्थेप्रमाणे बदलावण हाडूंक जायना तर आमी ऐकून काय फायदो ना. व्यर्थ तुझी वस्ती रेते रे, व्यर्थ तुझी शनिवाराची शुक्राची रेते रे, व्यर्थ तुम्ही जीवन आसात, व्यर्थांव जीवन आसा. जेजू क्रिस्ताच्या खालारी जाले, ताचे भाव ताका सत मानिनातले, ताजेच कुटुंबाचे ताका सत मानिनातले, शिसां भितरले जायते ताका सोडून गेले. कित्याक आमकां दगदणी नाका, आमकां दुस्मानकाय नाका, आमकां विरोध नाका, आमकां बऱ्यान जिवंक जाय. जी ऐकतात, जायतो लोक ऐकता. कितलो लोक आसलो मोगाळ भावा भयण्यानो, कितल्या जाणांनी नाका आमकां विरोध नाका, आमकां जायना सोडून गेली. काय हाज्या पावचे ना हांवें तूं जेजू क्रिस्ताच्या कालार जाला हांगी जावना. पळया हाज्या पयलें जेजून अजापां केलीं, पिडेस्तांक गूण केलें, बुकेल्ल्यांक जेवण दिलें, देवसार धांवडयलें. हरी हरी लोक आसलो गी आसो ना. कुडीच्या भलायके खातीर पळया, कुटुंबाच्या बऱ्यापण जोड दितना पळया कसो लोक आसलो, हरी हरीनी लोक आसलो. पूण जेन्ना जेजून म्हणलें म्हजें मांस खेल्ल्या खरीत आनी म्हजें रगत पियेल्ल्या खरीत तुमी वांचनात म्हणटना जेजू लोक कितें करून गेलो. मांस म्हळ्यार कितें देवाचें उतार आनी रगत म्हळ्यार ताणें आमकां पदकाचें बोक्साणें दिलां, सोडयलां म्हूण तुमी सत मानलेल्या खरीत तुमी मोरतात म्हणटना हें सत मानूंक आमकां जायना. कित्याक त्या काळाची पडकिरी वेवस्था, पडकिरी नियमां, रिती रिवाज जे आसात ते तांकां पातयेवंक जाय. जी ह्या बलिदानाचेर तांकां विश्वास दवरूंक नाका. जेजू देवाचो पूत म्हूण तांकां सत मानूंक नाका. इन्कार करून गेले, सोड गेले. हाज्या प्रास कठीण दगदणी येतली, हाज्या प्रास कठीण परिस्थिती येतली. तुमी आयकोना गी बायबलांत बरयलां न्ही गी आवय पुताक धर दितेली, घोव बायलेक धर दितो. आसा कठीण परिस्थिती आसा, त्या दाळा कितली उरतेली. जेजून कडेन सांगलें न्ही गी अखेर एक निमाणे एकलोपणी थंयसर बावडटात. मेळात गी आतां म्हणी 200 जाणां आसात, 500 जाणां आसात, हजारांनी आसात. थोड्या सभेनी 10 लाख लोक आसा वय मो.
आता कितलो आसा गरजेचें न्ही. परिस्थिती येता, ती परिस्थिती येतना तूं आनी हांव उबे रावता गे म्हणून. हांवें हाज्या पयलें सांगलां, आतां तुमी हांव बाबाडती, हांव विश्वासी, हांव देवाचो मोगाचो म्हणटा वय मू. आतां एक वाग हांगा भितर येवन दी. आं थोडे जाणांक मेजा पोंदा लिपून, थोडे जाण जेरी पाद्र्याबाच्या रुमान थंय पाद्र्या बालार पाद्र्याबाच्या पांयां धरला वाग येवचो ना म्हणून. थोडे हांगा कदेला पोंदा, थोडे टॉयलेटा पोंदा, थोडे पेजेच्या कोवळी केंद्र रिगला रे रिगले. थंय ऊन आसा वाग येना म्हणून. परिस्थिती तुका आनी म्हाका दाखयता आमी कितले विश्वासी गे म्हणून. तुजेर कश्ट येताना, तुका संसार विरोध करताना तुज्या आनी म्हज्या भावार्थ दाखयता मोगाळ भावा भयण्यानो. तांदूंचो 6 आनी 66 वाचा, मुखली वळ वास 66 66 वास. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले. पळया, दर्यांत बोट बुडताना, शिप्प बुडताना पयले उंदीर भायर उडतात खंय. पयले भायर उडचें कोणें? उंदरांनी. मनशाक ते पयले मेळनात. कितले वाकात दवरा आनी कितें दवरा, उंदराक मारूंक भारी कश्ट. पूण बोट बुडोवंक लागले म्हणटा उंदीर पयले उडोवन इल्लो लोक भायर पडलो. थंय शिसां भितरले थोडे भायर पडले हांगा. पळया कशें मनीस आनेकल्याक पळोवन कशें पळया भियेता. पळया परीक्षा जाता भावार्थाची, परीक्षा जाता तुज्या आनी म्हज्या साक्षेची, परीक्षा जाता तुज्या आनी म्हज्या उतरांची मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या वेळार तूं आनी हांव घट आसा गे. शिसा भितरले गेले म्हणटा. हांगाय जाला ती परिस्थिती. सेवेंत आशिल्ले गेलात गुंपाल्ली गोविंदा. टायमपास करनाले इतलीं वर्सां. भावार्थ ना, धैर्य ना, लोकांच्या देखीक आशिल्ले. परीक्षा येतना खंय आसा, तुमकां दसूंक मेळटना तुमी खंय आसात. ही परिस्थिती. पूण शिसां भितरले आनी उरलेले कितें म्हणटात 67 वास. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळे, तुमी वचूंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. आज तुमी म्हाका विचारल्यार हांवें हेंच सांगचें, हांव कोणा सरशीन वचूं, कोणा सरशीन गेल्यार हो आनंद संतोश हें जिवीत ना. हांवें हाज्या पयले कडेन सांगलां, तो सनातन देव, तो शाश्वत देव हें खंय जाल्यार हांव सांगता. कोणें सुरी तलवार म्हज्या गोमट्याक मारल्यार खंयच्या धर्मा मुखार जाती मुखार हांव सांगता, सोम्या तें मात्र म्हाका जिवीत म्हणून. हें सत मोगाळ भावा भयणीनो. खंयच्या वेळार कोणें म्हज्या गोमट्याक तलवार दवरल्यार हांव सांगता, त्या सोम्याक सोड म्हाका जिवीत ना. खंयच्याय धर्माचो खंयचोय लोक खंयचोय मुखेली येवन दी, हांव फाटी सरचो मनीस न्हय. ह्या पेद्रून सांगलें तेंचें उतर आज सोम्याचें हें म्हाका लागू जाता. ताजे विणे जिवीत ना मोगाळ भावा भयणीनो. ताजे एकल्या तें मात्र जिवीत आसा. आज हें सत तुका आनी म्हाका उगडापें जालें जाल्यार, हें सत तुज्या म्हज्या काळजांत रावलां जाल्यार आमी केन्नाय संवसाराचे जायना. कित्याक हो संवसार आमचो न्हय. हो संवसार केन्नाय आमचो जायना. पूण देवसार आमकां व्हरता संवसाराकच. कोरिंथांक बरयलें 2 पत्र 4:34 वळ जायत्या बडी तुमी आयकलां. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण. सुवार्तेचो उजवाड तुवें आनी हांवें देवाच्या भुरग्यांनी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारके जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकानांत. संवसाराचो अधिपती म्हण हांगा बरयलां कोंकणी बायबलांत वय मू. हिंदी बायबलांत संसार का ईश्वर म्हण बरयलां. देव, संसाराचो देव. ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ತುಮಿ ವಾಸ್ತಾನ ಈ ಪ್ರಪಂಚದ ಸುಳ್ಳನ್ನು ಮುಂದೆ ಇಟ್ಟು ಸತ್ಯವನ್ನು ಮರೆಮಾಚುವವನಾಗಿದ್ದಾನೆ म्हणतात. कितें तो मुखार दवरता, संवसाराचें फटी कितें करता, मुखार हाडता. आनी बायबलांत आसलें सत कितें करता, तो आमचे तावन लिपोवचे प्रयत्न करता. आनी जेन्ना सतांत आमी लिपल्या ताका कळीत आसा आमी समाधान उगडयलें म्हणून. देखून तो आज संवसाराचें कितें मुखार दवरता काल्याक. कित्याक मुखार दवरता, तें बरें, हें बरें, तो गांव बरो, तें बीच बरें, हें फंक्शन बरें, कित्याक तो मुखार दवरता की म्हळ्यार सतत तुका आनी म्हाका ताणें भायर काडूंक आसा. आज हें तुका आनी म्हाका कळीत जायचें मोगाळ भावा भयण्यानो. हें खरें सत जिवीत आसा म्हळ्यार खरो आनंद तो आमचे ताणें कितें करूंक पळयता, लिपोवंक पळयता. देखून बायलां तो दाखयता, बायलांनी तृप्ती जोडूंक, बायलांनी आनंद जोडूंक. एक उतार ऐका, पेद्रूचें पयलें पत्र 3 आनी 4 आनी 5 वाच. 1 Peter chapter 1 verse 4 आनी 5 वाच. पयले 4 वाच, ताच्या वयली वळ पयले वाच, वयली वाच. हरसिल्लो जावं देव आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताचो बाप, ताणें आपले व्हड काकुलतीन
जेसू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यान. पळय न्ही गे पुनर्जल्म आमचो वय मू नव्यान जनीत केला. एक जल्म आमकां आवय बापायन दिल्लो वय मू. आतां आमी पुनर्जल्मांत आसा. ओ पुनर्जल्म आमच्या आत्मीक बापायन हें देवाचें उतर दिवन सोम्याक सत मानल्या वरवीं जाला वय मू. उपरांत आमकां कितें आसा पुनर्जिवनपण आसा. ह्या खातीर मगळ भावा भयण्यानो पळया हें सगळें जालां देवाच्या काकुळटी वरवीं म्हणटा वय मू. आतां तुमी जाणा ताका विनवणें जमा कडेन सुरू जाला वय मू. सोमारा तावन ब्रेस्तारा पर्यंत आमचें म्हजें टर्न बुधवार आसा. बुधवार आमी आयिल्ल्या 22 जाणां आसलीं. कितलीं जाणां 22 जाणां. आनी पाद्र्याबान आतां अर्दें वार देवाची काकुळट मागूंक वय मू आमकां दवरलां. म्हणल्यार आज कितें हांव आसां जाल्यार पत्काच्या बॉक्साणें दिलां जाल्यार म्हाका नितीवंत केलां जाल्यार ही देवाची कितें जावन आसा काकुळटांनी कुरपाती वळखूंक आमकां आणकी खालतें करूंक न्हय. आमचे वरवीं न्हय बगार त्या काकुळटी वरवीं सगळें बरेंपण जालां म्हणून 22 जाणां आमी आसल्या. आज मोगळ भावा भयणीनो हें कित्याक देवाचें योजन कित्याक हें पुरा कित्याक म्हळ्यार आतां मुखली वळ आतां वास. आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आयपावेन भावानात असले दायजाक आयती केल्यान. पळया ह्या संवसारांत आमी हांगा आतां सगळीं जाणां आसा. आमचें म्हणलें एक ल्हानशें घरगी जागोगी रेकॉर्ड आसा गी ना आसा वय मू. त्याच प्रमाणे सरकारी तुका न्ही म्हाका एक जागो एक घर एक रेकॉर्ड आमच्या नांवार आसतलें. आमी भावार्थ दवरला पळया देवाचेर हें केन्नाय कितें म्हणटात व्यर्थ जायना. हें आतां संवसारांत कितेंय आसा जाल्यार तें अविनाशी की विनाशी विनाशी नाश जावन वयचें आसलें. पूण आमकां सरकार मेळटा पळय तें नाश जावन वयतलें तें अविनाशी. तुज्या नांवार एक कूड गी एक जागो गी एक जिवीत गी बरयलेलें आसा फिक्स आसा म्हणटा देवाचें उतर. ह्या तुज्या भावार्थाक ह्या तुज्या धैर्याक ह्या तुज्या भावार्थी जिवनाक केन्नाय लुकसाण ना. फायदो आसा की ना फायदो आसा. ह्या जिविताक तुका न्ही म्हाका तयार करनासा देखून आतां तो तुका न्ही म्हाका काकुळट दाखोवन आसा. न्ही आमी घेतला आत्मो खंयचो देवाचो की संवसाराचो. सरेस्पराचो आत्मो आमी घेतला. सोम्यांचो आत्मो आमकां दिला. ह्या कपटी प्रवादांचेर जैत वरचो आत्मो तुका न्ही म्हाका त्या बलिश्ट आत्म्यान तुका न्ही म्हाका ताणें रचला मोगळ बाबा भयण्यानो. आमी केदाळारी ह्या संवसाराचें न्हय आमकां ताजे जावंक सर्गीच्या राजांत एक दायज तुका न्ही म्हाका दवरला म्हणटा. अविनाशी दायज ताणें तयार करून दवरला म्हणटा. आनी पावलून जावं दी पेद्रून जावं दी ह्या संवसारा विशयांत उलयतना ते कशें उलयलात. हो संवसार कितें जावन गेला कुसोवन गेला कुसड्या अवगुणांनी भरून गेला. आनी संवसाराच्या इश्टाघात करचो मनीस देवाचो तो विरोधी जाता. देवाचो आदार ताका मेळना म्हणून. वय थोड्या दिसां खातीर आमकां गरजेचो संवसार आमकां जियोंक रावोंक खंयच्याक आमी चिडकोंक ना. चिडकाया एकच सोम्यांच्या उतराक आनी ताज्या मोगाक मोगाळ भावा भयणीनो हेंच जिवीत देव तुका न्ही म्हाका दिवन दी. आमी कश्टा विघ्नान वरांती ताका साक्षी जावया चिडकोन रावया. ताजी कृपा आमकां सदांच आसतली. बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.